मतदार वळेरी पळोवन तुमच्या घराच्या नंबरार आनी कोणाचें नांव आसत तर तें काडून घेयात. तशेंच बँकाक पत्र करून त्या मनशाचें नांव रद्द केल्ल्याचें कळयात आनी अपडेट करपाक सांगात. ह्या दोनूय पत्रांच्यो कॉपी दवरात. तुमची जमीन, तुमचो अधिकार सांबाळपाक हे म्हत्वाचे म्हण ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारीस फेरेरान गोंयकारांक सल्लो दिला. RDX Goa, bureau report. इतले लोक म्हाका फोन करून, मॅसेज करून, वॉट्सॅप करून म्हाका विचारतात, आतां हो भुमीपुत्र अधिकारणी बील आयलो, आमचे जमीन, आमचे घरां कितको प्रोटेक्ट करपाचें? आमी गोंयकार सगळे बरे बरे काळजांचे. आमी कोणाक चिंतनात, वायट चिंतनात आनी देखून लोक हे एडवांटेज घेन घेवन मागीर असले आमचे परिस्थिती जातले. देखून हांव म्हजी एडवायस लोकांक, रोखडे तुमी इलेक्ट्रल रोल पळयात, नाल्यार कोणाक हेल्प करून, कोणाचे हेल्प घेवन इलेक्ट्रल रोल पळयात. तुमचे घरांचे नांव नंबराचेर आनी कोणू आसा जाल्यार, फॅमिलीचो भायर आहात कोण मनीस आहा जाल्यार, कोणू जायत, कितलो बेस्ट फ्रेंड जायत पासून, तो तुमचो फॅमिलीचो न्ही जाल्यार तेचें नांव डिलीट बेगीन कर. ते तुमी डेप्टी कलेक्टरा नाल्यार मामलादाराचें करूं पडटलें. खंय आतां थिंगा वचात आनी लेटर करात, थिंगा बरोवन करात, सांगपा हो मनीस आमच्या घरांत रावना आनी तेजें नांव डिलीट करपाचें इलेक्ट्रल रोल. मामलादार तेका नोटीस काडलो, तुगे घरा नोटीस येतली. तूं तेन्ना सांगपाचें हो रावना म्हूण हिंगा आनी ती नोटीस परत वयतली, तेजें नांव डिलीट जातलो. तेजी कॉपी, ती नोटीस तूं दित, ती तूं लेटर दित, ते कॉपी तूं दवर. सेकंड, आनीक एक इसोन नाका करपा. तुमच्या गांवान नाजाल्यार तुमच्या सिटीन बँक आहा तितले आस ती मातशे पयशे मोड तूं एक कॉपी कॉपी काड तूं म्हूण एक लेटर करात बँकान आनी सांगात ते हो मनीस आम इलेक्ट्रल रोला हो नंबर आशिल्लो तो आमच्या घरांत रावना, तुमचे रेकॉर्ड मातशें अपडेट करात म्हूण. तुज्या बँकात हे मनशाचें अकावंट आसा जाल्यार मातशें अपडेट करात म्हूण सांगपाचें. आतां दोन लेटर तूं कोतलो, ते हेजी एक इलेक्ट्रल रोल रेक्टिफाय करपाक आनी दुसरी बँकाचेर तुमी दितात तेन्ना मातशें तेजी कॉपी दवरात, कित्याक कॉपी मागीर तुमकां प्रूफ आसतलें. कित्याक कोणूय झगडपा येयले जाल्यार तूं मागीर दाखयतलो, आमी प्रोटेस्ट केल्ले, नांव काडलें, हें तुज्या फायद्याक. देखून हांव एक मागणी करता, तुमकां जाय जाल्यार तुमची जमीन आनी तुमचें घर प्रोटेक्ट करपाक हो एडवायस घेयात आनी करात. Thank you.